दोघे आमदार हिंगा आसा. You all have always been talking about getting opposition at one platform in wherever you all are. पण आयज जे पळयत जाल्यार काँग्रेस एके सायडच्यान वयता, तुमी एके सायडच्यान, दोघे एकठांय येयल्ले जाल्यार इट वूड हॅव बीन मोर इझी. 18 तारखे मरे गोमंतकाचेर प्रेसिडेंट ऑफ द काँग्रेस हॅज कम आउट विथ वन स्टेटमेंट येयल्लो तेगेलो की तेणे म्हणजे आपल्यागे अलायन्स पार्टनर गोवा फॉरवर्डा कडेन हो एमजीपी इम्पोर्टेड कॅन्डिडेट डिस्कस केला आनी दे वील गो अहेड आनी तांकां आनी कोण नाका म्हूण 18 तारखेर तेणें ऑलरेडी क्लॅरिफाय केला. जो जेन्ना दे हॅव सेड तांकां कितली जरी तर कॉन्फिडंट आहा की जो एमजीपी कॅन्डिडेट हाडला ते कॅन्डिडेटा मुखार घेवन ते जोरी तोरी अशें करून वयतले जाल्यार हें कांय ना. आमी मेसेजूय धाडली की तुमी जर तर तुमगे काँग्रेसा जो केडर आहा, जे भाशेन कॅप्टन विर्यातो म्हणटा सदांच की जो केडर आहा केडरा दिवपाचो, ते केडरा जर तर तुमी वयर काडलो आनी ते केडरा जर तर तुमी दितले जाल्यार एलायन्स करपाचो आमच्यांनी व्हॉलंटरी देखून येवपा जाता आशिल्लें. बट ती मेसेज तेणें आउट केली न्ही पयली. सो वी हॅव टू गिव्ह एन ऑप्शन. आज जो जर तरी बीजेपीचे बेजार आहा, जो एमजीपीचे बेजार आहा, बीजेपी आनी एमजीपी इज द सेम न्ही. दे आर देअर इन पावर. तांकां जर तर हॉस्पिटल चेंज करपा जाय आशिल्लें जाल्यार लढपा गरज ना. म्हाका न्ही क्रुजा हॉस्पिटला लागून पोंडा हॉस्पिटला लागून आमकां लढपा पडटा. तांकां लढपा पडटालें. लढोन कसलो फायदो, कसलें लढप जालें. तूं तुगेले पार्टनरा कडेन लढता, एमजीपी बीजेपी लढता हॉस्पिटल सारकें करपाक आनी हॉस्पिटल सारकें जायना. आनी आतां ते सरकार सारकें करना म्हूण तूं ऑपोजिशना येवन सरकाराक लढतलो. तू सरकारा आसतो तुका ऑपोजिशन करूंक जायना मरे. तूं आज हे वाटेन येवन तूं सरकार फॉर्म करतलो 8 म्हयन्यांनी हो कॅन्डिडेट सरकार काय फॉर्म करपाना. यू आर विथ द गव्हर्नमेंट न्हू. तुवें गव्हर्नमेंटा आसोन विथ द गव्हर्नमेंट फायल पास करून जरी तरी केल्ले जाल्यार वालोर मरे. आतां तूं ऑपोजिशनाक रावन हांचे भाशेन ओन्ली यू हॅव टू प्रोटेस्ट एंड मेक नॉयज. यू आर विथ द गव्हर्नमेंट. एमजीपी इज विथ द गव्हर्नमेंट. आतां तूं गव्हर्नमेंटा आसतो पोंडा लोकांक तुज्यान दिवपा जालें ना. गव्हर्नमेंटा ऑपोजीट येवन. सो दॅट मीन्स वॉट तुवें जिखोन परत ते वचपा सोदता. हेची क्लॅरिटी जाय न्ही. See, we need clarity. It is nothing personal. It is about intention of the BJP. The problem is the BJP. BJP हे सगळ्यांक घुसपावून घालता भितर. कन्वर्जन करता तें BJP. हे कोणा समजना. हे कन्वर्जन करता तेन्ना कोणा समजना. कोणाक कळ्ळें जेन्ना हे एमएलए सगळे तेच गेल्ले कन्वर्ट जाले कळ्ळें. कोणाक कळना. आतां देखून कोणाक कळना की हे किंग कित्याक धाडलो. सो देर इज अ ग्रेट कन्वर्जन दॅट इज हॅपनिंग. आतां हे सेटलमेंट लँड ते सेटलमेंट आतां शेत म्हणटा. जो कोण जिखलो जाल्यार ते शेताचें परत सेटलमेंट जातलें. ही गजाल ह्यो